म्हाका तुमची कमेंटाची गरज आसा आनी म्हाका तुमची एडवायसाची गरज आसा। तुमी म्हाका आतां सांगा हे सारकें अशेंच हांव करूं और कितें करूं तें। मेकअप ब्युटी रिलेटेड पळय जितले व्हिडियोज आसा न्हू ते तुमकां दुसरो मेन मुद्दो न्हू म्हाका मनाक खटकता, कितें खटकता सांगता आनी तरी तुमी म्हाका सपोर्ट करता, सो थँक्यू सो मच। आतां कशे तरेन एक्सप्लेन करता, म्हाका न्हू एक्सप्लेन करपाक खूब आवडटा, येद्या करपाक। म्हाजे चॅनलाचे अपडेट म्हळ्यार कितें, म्हाजें चॅनल आसा पळय न्हू बिझी शेड्यूल, तेन्ना कंटेंट खूब आसता, एडिट करपाक टायम आसना, कंटेंट क्रिएटूच करपाक टायम ना, कंटेंटूय ना आनी हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल। सो फ्रेंड्स, आयज हांव इल्लोसो व्हिडिओ शूट करता, स्पेशली तुमकां न्हू मातशें म्हाज्या चॅनलाच्या विशीं अपडेट दिवपाक। आतां तुमी म्हणटले एवरी इयर हे आपल्या चॅनलाचे अपडेट दिता, हांवें लास्ट इयरूय दिल्ली। सो हेका रिजन कितें आसा ना, चेंजीस जायत वयता। चेंजीस म्हळ्यार कित्याक चेंजीस जाता, आतां समज म्हाजें एक डेली व्लॉगाचें चॅनल आसलें जाल्यार तितून चेंजीस कांय जायना, बट म्हाजें हें कितें आसा, ब्युटी रिलेटेड आसा, मेकअप रिलेटेड आसा, म्हाजो बिजनस एज अ मेकअप आर्टिस्ट, हेअर स्टायलिस्ट तें हांव रन करता। आनी आतां तुमकां रिसंटली खबर आसा की पार्लर ओपन केला, म्हणजे एक स्टुडिओ ओपन केला हांवें। सो सगळे म्हाज्या शेड्युलान चेंजीस जाल्या फ्रेंड्स, भरपूर चेंजीस जाल्या। कित्याक लास्ट इयर अशें नाशिल्लें, ऑफ सिजनान हांव मातशें तरी फ्री आसतालें आनी मातशें तरी फ्री आसतालें आनी मातसो टायम मेळटालो कितें कंटेंट क्रिएट करपाचो, कितें करपाक। आतां ह्या वर्सा सारकें ऑफ सिजनान म्हळ्यार जुलयान हांवें हो स्टुडिओ घातलो, ओपन केलो। आनी अशें ना की कस्टमर्स येत रावता, अशें ना, येता, स्लो आसा फास्ट आसा अशें म्हणना, बट येता। बट दुसरें कितें आसा, हांवें कोर्सीस स्टार्ट केले न्ही, सो कोर्सीस स्टार्ट केले म्हणटकूर कंटिन्युअस स्टुडंट आसा। आतां वांगडा खूब स्टुडंट ना, कित्याक म्हाजें पार्लर आसा हें नेवरा, बरें भितर आसा, सारकें टावनान ना, सिटीन ना, भितर आसा। बट स्टील पयसली स्टुडंट्स येता, तांकां एक हांव अशें अप्रिशिएट करता, थँक्यू म्हणटा कित्याक तुमी म्हाजो मेकअप पळोवन म्हाका ट्रस्ट करून म्हाका चूज केलें की म्हाजे कडेन शिकतलें। अशें म्हाका पर्सनली सुद्दां फोनार तेणी म्हणलेलें आसा, जेन्ना इन्क्वायरी घेता की आमकां तुजे कडेन शिकपाक जाय, कित्याक आमी तुजो मेकअप पळयता। थँक्यू सो मच। आनी हांव तुमकां अप्रिशिएट करता, कित्याक जाणा, की तुमी मेकअपान कितें करपाचें जावं मेकअप आर्टिस्ट जावपाचें पळय ड्रीम आसा न्हू, तेका लागून तुमी हार्डवर्क करता। खूब पयसल्यान भुरगीं येता, सो तेका लागून हांव रियली अप्रिशिएट आनी हांव तुमकां खरेंच ऑल द बेस्ट म्हणटा फ्युचरान। आनी येस, सो फर्स्ट स्टेप इज हार्डवर्क, हार्डवर्काच्यानूच स्टार्ट जाता। पयलीं सगळे फिल्डान खूब त्रास काडचे पडटा, मागीरच खंय तरी तुमी त्या लेवलाचेर पावता। सो बिसायड दीस हांव टॉपिकाच्या भायर वचूंक सोदना। म्हाजे 1 बाय 1 स्टुडंट येता, कशें जाणा, म्हळ्यार खूब जाणांक वीश आसता बट कामाक वयता आनी कितें जाता, सो तेका लागून न्हू हांवें डिफरंट बॅचीस अलाव केले। म्हाका मातशें त्रास पडटा, बट आसूं, कोणी तरी शिकून फुडें पावतलो पावुनी, कित्याक म्हाकाय बीन जेन्ना हांव पळय अशी म्हाजी वीश आसली न्हू, म्हाका खंयच्यान ना खंयच्यान कोणें न्हू खूब हेल्प केला, सपोर्ट केला। आमकां पळय जर देवाचेर फेथ आसा न्हू, आमकां देव खंयच्यानय पावता अशें म्हणटा पळय, तें खरेंच आसता। कोणाच्या रुपान तरी पावता, कोणाच्या एक थ्रू आमचे कडेन न्हू बरी ऑपॉर्च्युनिटीज येता, न्यू वेज आमकां मेळटा। सो हें खरेंच आसा फ्रेंड्स, हांव म्हाज्या एक्सपिरियन्सा वयल्यान तुमकां सांगता की म्हाकाय फुडें सरपाक खूब जाणांनी हेल्प केला। तेका लागून म्हाकाय बी दुसऱ्यांक अशें करपाक जाय। तेका लागून जी म्हाजी स्टुडंट विचारता पळय, आमी ओन्ली संडेज येवपाक सोदता, मेळटा आमकां, पण आमकां शिकपाक जाय तुजेच कडेन, सो हांव ना म्हणना। ऑफकोर्स म्हाजो संडे म्हाका सॅक्रिफायस करचो पडटा, नो प्रॉब्लम, बट स्टील जाता तितलें तांकां म्हळ्यार हेल्प करपाक पळयता। आनी स्टुडंट्स आसा की थोडे दीस तांकां मेळटा, सुटी आसा, लीव आसा, तितले भितर म्हाका दुसरें कितें आसा जाल्यार हांव मातशें तें सायडीक दवरून तेंचें मातशें कंप्लीट करपाक पळयता। थोडे तरी म्हळ्यार सामकें 100% दिवपाक पावना, कित्याक खंय बुकींग आसा जाल्यार म्हाका वयचेंच पडटा। आनी आतां जो टायम आसा जे कोर्सीस घेवपाक मेळटले फ्रॉम नोव्हेंबर ना टील ऑक्टोबर पर्यंत म्हाका घेवपाक मेळटा, ते बी मदीं मातसो गॅप जातलो, कित्याक बुकिंग्स आनी कितें येयले। इवन हांगा म्हाजे स्टुडंट येता रावता पळय न्हू, एक कोणी क्लायंट येयल्यार ती रावता, वेटिंगार रावचें पडटा। तो टायम मागीर हांव एक्स्ट्रा मात दिता। दीस जाले, 15 दीस जाले तुमचे, तुमी आतां येवपाचें ना अशें ना, जर कितें उरला प्रॅक्टीस जाय जाल्यार थोडे दीस एक्स्ट्रा हांव दिता। सो अशें जालां फ्रेंड्स, आनी तितून न्हू म्हाका मातशें कंटेंट क्रिएट करपाक
टायम खूब कमी मेळटा. करता करता अर्दो थंय साणून दुसरें काम करचें पडटा. एडिटर्स आसा म्हजे कडेन, तुमकां खबर आसा विशाखा आनी अपर्णा एडिटींग करता, बट कंटेंटूच आसना ती कितें एडिट करतली अशें जाता. आनी जेन्ना सिजन स्टार्ट जाता तेन्ना आमकां कंटेंट कसो मेळटा, तेन्ना आमी वयता न्ही मेकअपाक एका तेका वयता, सो परमिशन घेवन आमी शूट करूंक शकता, ते तुमचे मेरेन पावता मागीर विडियोज. सो अशें करून तेन्ना सारको बिजी शेड्यूल, तेन्ना कंटेंट खूब आसता, एडिट करपाक टायम आसना. दीस इज द अदर सायड. ओके, सो नोव्हेंबराच्यान तोच काळ येतलो आमच्या मुखार. आनी आतां अशें आसा की कंटेंट क्रिएटूच करपाक टायम ना, कंटेंटूय ना आनी अशें जालां. सो आतां म्हाजे चॅनलाचें अपडेट म्हळ्यार कितें, म्हाजें चॅनल आसा पळय न्हू तें एक बरे वेयान वचना. हांव मानता म्हाजी मिस्टेक आसा, म्हणजे मिस्टेक म्हणल्यार मिस्टेक तशी ना, हांव मानता, आनी तरी तुमी म्हाका सपोर्ट करता, सो थँक्यू सो मच. आतां कशे तरेन एक्सप्लेन करता, म्हाका न्हू एक्सप्लेन करपाक खूब आवडटा, येद्याचे करपाक. ओके, सो फ्रेंड्स, कशें सपोर्ट करता म्हाका तुमी सांगता. आयज म्हजो व्हिडियो सकाळचो येता, फाल्यां म्हजो व्हिडियो दनपारां येता, परवा म्हजो व्हिडियो रातचो येतलो. सो म्हाका जाय तेन्ना व्हिडियोज येता, आनी तुमी बाबडी म्हजे व्हिडियोज खंयच्याय टायमार घालून सुद्दां ते पळयता, लायक करता, कमेंट करता. सो एक प्रॉपर टायम ना म्हजे व्हिडियोक, आनी तुमी म्हाका सपोर्ट करता. ओके, बीग थिंग फॉर मी. हें म्हाजें चुकता तितून, सो तें म्हाका चेंज करूंक जाय, रोखडेंच करतलें. दुसरो मेन मुद्दो न्हू म्हाका मनाक खटकता, कितें खटकता सांगता. आतां म्हाजें चॅनल आसा ब्युटीचें, ब्युटी मेकअप, हांव खंय खंय मेकअपाक वयता, सेल्फ मेकअप ट्युटोरियल्स, दुसऱ्यांचेर मेकअप ट्युटोरियल, अशें म्हजें चॅनल आसा. तितून केन्ना केन्ना कितें जाता, हांव म्हाजें घरान कितें फंक्शन जालां जाल्यार, कितें इवेंट म्हजो फॅमिलीचो जाला जाल्यार हांव एड करता. आनी म्हाका खबर आसा की तुमकां तें आवडटा पळोवपाक, खूब जाणां पळयता आनी बरे कमेंट्स करता की तुजी फॅमिली बरी आसा, बरें तुमचे, म्हळ्यार फॉर एग्जाम्पल चवथ गणेश चतुर्थी बरी तुमी एकठांय रावन हें केलें, अशें तशें. आरवीचो घातलो, आरवीचो लूक बरो दिसलो, बट ताका रिलेटेड मेकअप कितें तरी आसता, बट स्टील तुमी इतलो म्हाका हें करता आनी म्हाका खूब बरें दिसता. म्हाका एक मनाक कितें खटकता जाणा तुमी, ह्या दिसांनी कितें जालां, थोडे व्हिडियोज अशे आसा की थोडे रिक्वेस्टेड व्हिडियोज गेल्या. रिक्वेस्टेड म्हळ्यार कशें, लास्ट इयर सुद्दां हांवें पळय आमचो धालोत्सव दाखयल्लो, धालांचो. सो तो सुद्दां एक बारीकसो रिक्वेस्टेड व्हिडियो, म्हळ्यार म्हाकाय उमेद आशिल्ली, बट आमचे अशे गांवाचे बायलांनी अशें घाला धालांचो आमकां अशें पळोवपाक, सो तांकां आवडटा न्हू, सो हांव ना म्हणना, कित्याक पळयता न्हू आनी एक मेमरी बी उरतली. फाल्यां सकाळीं जाणटी जाल्यार ते पळोवपाक मेळटलें आमी धालांक अशी करतल्यो, रिच्युअल उरलें न्हू तें, दॅट इज द रिजन. सेम वे आमचो आतां 11 दिसाचो गणपती पारा पळय, रिक्वेस्टेड व्हिडियो म्हाका रिक्वेस्ट केल्ली, सो हांवेंनूय उमेदीन केले ते, अशे व्हिडियोज आसा. सो म्हाका ते घालीन अशें दिसता. तशेंच आनी एक असो व्हिडियो येतलो जो कितें तरी इवेंट जाल्लो, सो मदींच हांव ते व्हिडियो घालता म्हणटकीर तुमी कन्फ्यूज जातली, हेजें चॅनल आसा ब्युटीचें आनी हांव मदींच खंयचेय व्हिडियो घालता अशें म्हणून तुमकां कन्फ्युजन जातलें. तरी तुमी ते पळयता आनी म्हाका खूब सपोर्ट करता. ओके, बट आतां हांवें चिंतलां कितें जाणा तूं, व्हिडियोज तशे घालतले बट ताका एक फिक्स डे दवरतले. आनी म्हाकाय आतां कितें जालां, फाटल्या दिसाच्यान अशे डेली व्हिडियोज येताले, फाटल्या दिसाच्यान म्हळ्यार जुलय ऑगस्ट तेच्या पयलीं बीन डेली व्हिडियोज येयल्या, बट आतां कितें करतलें, शेड्यूल बिजी जायत वयता आनी कन्फ्युजन जाता. सो आतां हांव विकांतल्यान 3 दीस व्हिडियो घालतलें. कशें घालतलें सांगता तुमकां. फॉर एग्जाम्पल जर हांवें ट्यूजडे धरलो, आतां एवरी ट्यूजडे तुमकां न्हू मेकअप रिलेटेड व्हिडियोज, ब्युटी रिलेटेड व्हिडियोज अशें मेळटले. स्पेशली मेकअप रिलेटेड कित्याक, कशें जर आमी कोणाच्या मेकअपाक फंक्शनाक गेल्या मेकअपाक गेल्या क्लायंट हँडल करपाक, ते मेळटले. मेकअपाचे ट्युटोरियल जावं म्हाजेर स्वता करता, दुसऱ्यांचेर करता, तसो मेळटले. ब्युटीचे कितें, जशें की पार्लरान हेअर स्पा, फेशियल, पेडिक्युअर, मॅनिक्युअर, क्लिनअप, तसले. सो मेकअप ब्युटी रिलेटेड पळय जितले व्हिडियोज आसा न्हू ते तुमकां ट्यूजडे मेळटले. टायमींग आतांच सांगना हांव, टायमींग हांव मागीर सांगतलें. ओके, अशें कित्याक हांव आतां हें फायनल करना, म्हाका तुमचे कडल्यान एडवायस जाय. सो अशें चिंतता की एवरी ट्यूजडे ते व्हिडियोज वयतले मेकअप रिलेटेड. एवरी थर्सडे म्हळ्यार एक दीस सोडून एवरी थर्सडे एक इन्फॉर्मेटीव व्हिडियो मेळटलो.
म्हाका कमेंट्स येता पार्लरांनी येवन क्लायंट्स विचारता अशें स्किनीक कितें करपाचें, अशें केंसांक कितें करपाचें, हेजे रिजन्स कितें, हेजे ट्रिटमेंट कितें, स्किन केअर कशी करपाची, हेर्स लायल्यार कितें जाता, ब्ला ब्ला. ओके, सो त्या रिलेटेड म्हणजे कितें तरी तुमकां इन्फॉर्मेशन ऑर टिप्स मेळटल्यो जे तुमी कितें करूं शकता. असले व्हिडिओज, इन्फॉर्मेटीव व्हिडिओज तुमकां एवरी थर्सडे मेळटले. आनी एवरी सॅटर्डे म्हळ्यार विकेंड आसता न्हू, तेन्ना अशें विकेंडाक बीन कोणी असो एन्जॉय करता, लूज इजी घेता पळय, संडे आसा न्हू अशें. सो एवरी सॅटर्डे तुमकां अशे व्लॉग मेळटले जे कितें फंक्शन आमी सेलिब्रेट केला ते, वा आमी खंय गेल्या म्हळ्यार आमी रिलेटेड, आमी म्हजी फॅमिली, आमी ओ म्हाजी स्टाफ अशें, ओ म्हाजी रिलेटीव अशें न्हू की थंय कितें फंक्शन आसा, जशें की पब्लीक फंक्शन, सोशल फंक्शन आसा. फॉर एग्जाम्पल थंय फेस्त आसा, जात्रा आसा, आनी कितें आसा ते गेले दाखयले ना, कित्याक हे डेली ब्लॉगर्सान करप आनी ती करता बरे भशेन करता, तशें मेळचें ना. जर हांव खंय, आमी खंय गेल्या, सो आमचें कशें जालें, आमकां कितें दिसलें तशें मुद्दम पळयचें ना. जर आमचे रिलेटिवाचें फंक्शन आसा, समज आतां ताईगेर तेन्ना दिवजांचो घातलो म्हळ्यार ताईची दिवजां न्हू म्हणून घातलो अशें. सो माईचें कितें आसा, पयर चवथीक तेजें हें जालें, चल माचें कितें आसा, माच्या थंय कितें आसा, आमचें कितें आसा, म्हाज्या सोयऱ्यांचें, आमच्या घरान कितें आसा, तसले व्हिडिओ, कोणें रिक्वेस्टेड व्हिडिओ, खंय फंक्शन इव्हेंट जाता. आतां म्हाका तशेंय बीन कोण कोण सांगता, म्हळ्यार कितें जाता, तूं यो मातशें शूट कर, आमचें दाखय अशें म्हणटा. सो ना म्हणून बरें दिसता. तसलें कितें आसा कंटेंट जाल्यार हांव सॅटर्डे पोस्ट करतलें. सो ट्यूजडे मेकअप रिलेटेड, मेकअप बुकिंग्स, क्लायंट आनी ते सगळें. थर्सडे इन्फॉर्मेटीव व्हिडिओज, सगळी इन्फॉर्मेशन ऑर टिप्स, केअर कितें घेवपाचें तें, तुमकां प्रॉडक्ट बीन कितें जाय पळय न्हू म्हणून म्हाका विचारता कितें यूज करूं, तें सगळें थर्सडे मेळटलें तुमकां. खंयचे प्रॉडक्ट खंयचे स्किनीर यूज करूंक मेळटा ते. आनी एवरी सॅटर्डे तुमकां एक असो नॉर्मल इजी गो म्हळ्यार कितें तरी फंक्शन वा कितें आमी खंय गेल्या तसले व्हिडिओज मेळटले. आनी म्हाजे जे शॉर्ट्स आसता ते एवरी ऑल्टरनेट डे ते वयतले. शॉर्ट्स म्हजे कशें आसता, समज एक क्लायंट केला, तेजो एक लूक घेतलो तो दाखयलो, एक वेस्टर्न लूक दाखयलो, एक हेअरस्टायलीचो लूक दाखयलो, पार्लरान एक कितें सर्वीस करता तो लूक दाखयलो, कितें टिप्स दिली, वा कितें हांवें सांगलें, मातशें इन्फॉर्मेशन दिलें, प्रॉडक्टाची नांवां सांगली. सो हे सगळे शॉर्ट्स ते तुमकां एक ऑल्टरनेट डेयान डेली मेळटले. सो अशें म्हाजें चिंतप आसा फ्रेंड्स. तुमी म्हाका आतां सांगा हें सारकें अशेंच हांव करूं ऑर कितें करूं तें. म्हाका तुमचे कडल्यान एडवायस जाय. तुमी कशें कितें म्हळ्यार तुमचें म्हाका एडवायस पळोवनूच मागीर हांव डिसिजन घेतलें. सो प्लीज ह्या व्हिडिओचेर म्हाका भरपूर कमेंट करा. म्हाका तुमची कमेंटाची गरज आसा आनी म्हाका तुमची एडवायसाची गरज आसा. सो प्लीज म्हाका कमेंट आनी एडवायस दिया. तेजेर मागीर हांव तुमकां रोखडेंच कळयता, कित्याक फुडल्या विकाच्यान म्हाका हो रुटीन स्टार्ट करपाक जाय. आयज थर्सडे, फुडल्या विकाच्यान म्हळ्यार फुडल्या ट्यूजडेच्यान म्हाका हो रुटीन स्टार्ट करपाक जाय. सो फ्रेंड्स, दीस इज अ रिक्वेस्ट. बेगीन रोखडेंच म्हाका तुमी कळोवचें. हो इल्लोसो व्हिडिओ हांव हांगाच एंड करता. मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओन, तितले वेळासर बाय.